पयर पळय जें डेमोलिशन जालां तें ही हायकोर्टाची ऑर्डर आनी ही आतांची न्ही, ही 1998 1998 ही ऑर्डर जाल्ली आनी तेजे उपरांत ते डिस्ट्रिक्ट कोर्टान सुद्दां गेले, थंय तेंची कोर्टान ते भायर मारली आनी अशें करून आमी मुन्सिपाल्टीन तांकां 3-4 वेळा सुद्दां अशी नोटीसी धाडल्यो. आमचे कडेन रेकॉर्ड आसा सगळो आनी नोटीस धाडून सुद्दां आमकां कोर्टान कितें सांगलेलें हायकोर्टान की तांकां दुसऱ्या जाग्यार तुमी खंय तरी तांकां रिहेबिलिट करप. सो आमी तें मान्य केलें. कावन्सिला हांवें घेतलें म्हाज्या टर्माक आतां म्हणटा कावन्सिलर हांव आसतना 2 वेळा घेतलें कावन्सिलर की तांकां आमी आपोवन हाडलें आनी सांगलें की आमी तुमकां एक आमची जी इंदिरा मार्केटां जी दुकानां आसा 6 दुकानां आनी 2 दुकानां आमी हांगासर आमच्या मार्केट कॉम्प्लेक्सान अशीं 8 दुकानां करून आमी तुमकां ते दिता. सो ते कितें म्हणपालें की इंदिरा मार्केटां आमकां ते परवडपाचें ना, कित्याक हांगासर तेणें काल सुद्दां स्टेटमेंट हांवें तेजो आयकलो, तो आनंद नायक उलयतालो की हांगा कोपचें पडटा आनी कितें कुडके वता अशें सामकी कितली ओल्ड दुकानां. आतां जी म्हाका एक सांग, इंदिरा मार्केटां दुकानां पळय आसा ती आतां आमी फाटल्या दिसांनी एक म्हयनोभर पयलीं अशी लोकांनी पयशे भरूंक नाशिल्ले म्हणून हांवें ती सील केल्ली दुकानां. ते दुकानाचेर कोणे 5 लाख 6 लाख 8 लाख ह्या लोकांनी पयशे भरून परत रिन्यू कित्याक केली? परत ह्या लोकांनी पयशे भरले. जर तर इतली ती सामकी पाड आशिल्ली दुकानां जाल्यार लोक ते भरचेच नाशिल्ले पयशे आनी ती दुकानाय परत घेवपा नाशिल्ले. त्या लोकांनी ह्या एक म्हयने फाटीं म्हणटा हांव ती दुकानां त्या लोकांनी परत कशी घेतली? 1000. आमी हांकां 2-3 वेळा रिक्वेस्ट केलो तर तुमी घेया दुकानां सद्याक हे आमी दुसरे कडेन खंय जाय सर हांगा तरी हांकां कित्याक आमकां कोर्टाची ऑर्डर आशिल्ली, कोर्टान सांगलेलें न्ही आमकां तांकां रिहेबिलिट करप. हे आयकलें ना, आमकां नाका म्हणपालें. नाका म्हणटा आमी कितें करतले? आमी ओगी रावले न्ही. नाका म्हणटा तेणें सांगलें आमकां सर येवन सांगलें आमकां आमी थंय वचपाक तयार ना. बरें आसा. आनी उपाय आतां एक दीस अशें जालें की ती कोर्टाची ऑर्डर चीफ ऑफिसर आसूं एम ई आसूं सगळे इंजिनियर तांकां ती फॉलो करचीच पडली. त्या प्रमाणे काही शॉपवाल्यान टॅक्स भरला म्हणून आमकां रिसिप्ट दाखयली की ऑलरेडी आपणे रेग्युलर आतां टॅक्स भरला, टॅक्स भरून सुद्दां लिगल आसून आपले मोडले अशें म्हणटा तो. एक सांगता म्हाज्या रेकॉर्ड प्रमाणे 1998 फ्रॉम 1998 ह्या 8 दुकानाचो ह्या मुन्सिपाल्टीन ताणें 1 रुपया भरलेलो ना. 1998 ते आज 2025 चलता. मुन्सिपाल्टीची शॉप आतां मुन्सिपाल्टी ते म्हणटा न्ही पयशे भरल्या म्हणटा ताणें दाखोवचें. आजून पर्यंत ताणें 1 रुपया भरलेलो ना. आनी दुसरी गजाल म्हणल्यार ती 8वीं जी दुकानां आसा आनंद नायक म्हणटा तो तेगेलें एकूच ते ट्रेड लायसन्स थंय आशिल्लें आनंद नायक म्हणटा आनी तो ते ऑनलायन पे करतालो. तो आमकां मुन्सिपाल्टी येवन हें करनाशिल्लो. हांगा रिन्युवल ताका कशें मेळटलें? तो टॅक्सूच आमकां मुन्सिपाल्टी कोण भरी नाशिल्ले जाल्यार एक 8वी दुकानां दिनाशिल्ले. आनी ती दुकानां एक तो 20 ते 25,000 रुपया म्हाका दिसता ते दुकानां ते कोणा भाड्या दिली तांणी. ही सबलीज केल्ली जणू काय दुकान तेंची हेजी कशी म्हणजे स्वताची दुकानां हेणी आतां ती भाड्या दिल्ली अशी. कित्याक थंय एक कपड्यावालो आशिल्लो वेगळे डिफरंट कॅटेगरीज कोण कितें विकतालो थंय. हांव तुका सांगता लिजार दिल्ली पळयताले आमचे कडेन रिकॉर्डाक कांयच ना. हांव इतलें सांगूंक सोदतां की 1998 जेन्ना ही हायकोर्टाची ऑर्डर जाल्ली तांकां थंयच्यान रिहेबिलिट करप म्हणून ते काडा थंयच्यान तांकां रिहेबिलिट. तेजे उपरांत ही सगळी कारवाय जाल्ली न्ही. रोड बायडिंगा जालो तो न्ही. हायकोर्टाची ऑर्डर आहा ताका ती की थंय सारकें हें जातालें न्ही कळ्ळें तुका ट्राफीक कंजेशन. आनी कोर्टान आमकां दोन येयले. इवन आमकां DMAन सांगलें, DMAच्यान म्हाका लेटर येयलें. DMAच्यान आमकां लेटर मुन्सिपाल्टी गेलें की तुमी कावन्सील रेजोल्युशन बेगीन घेयात कळ्ळें न्ही आनी तें हें करा म्हणून सुद्दां आमकां 2-3 आमकां DMAच्यान लेटर येयलें. भाड्या दिल्लें मरे ताणें शॉप तो करीम म्हणून कोण तरी एकटो मरे हांगसरलो दत्तगड कोणा तरी भाड्या दिल्लो मरे. तेजो तो येयलो बेगीन येयलो सकाळ फुडें पळय येयलो कपडे बिपडे घुटलेले रिक्षेन भरले आनी तो घेवन गेलो मरे तेजो. ओके. त्या लोकांचें अशें बी म्हणणें आसा की धर्माचेर आमी उलयना म्हणटा ते पूण सपोज जर वायंडिंगा खातीर जर रोड वयता आसत जाल्यार थंय एक खुरिसूय आसा म्हणटा. सो खुरिसाचे कांय अडथळे येवचे ना काय म्हणटात ते लोक. पळय तें कशें आसा तें मॅटर आसा ते डेप्युटी कलेक्टर आमी रिफर केल्ले आसा कळ्ळें न्ही. सो ते कितें आहा ती डेप्युटी कलेक्टर पळयतलो. तेच्या फुडल्यान आनीक बिल्डींग आसा. सपोज जर वायंडींग जर जातालो आसत जाल्यार बिल्डिंगांक बी त्या नोटीसी गेल्ल्यो आसा. तें म्हाका खबर ना. हें म्हाका इतलेंच खबर आसा की हायकोर्टाचे आमकां हे 2-3 कडेन आमकां 3 तरी वेळा आमकां हितूनच्यान आमकां DMAच्यान सुद्दां लेटर येयल्लें. सो अशें आतां हालीं हायकोर्टाच्यान आमकां 2 वेळा मुन्सिपाल्टी. सो अशें सिटीन रोड सायड गाडी आसा ते तुमी सगळे डेमोलिश करतले म्हणटा. रोड सायड जे हायकोर्टान डायरेक्शन पळय कितें दिलां तें आमकां फॉलो करूंकूच जाय.
शेवटी कोर्टाची ऑर्डर आमी कांय करूं शकना. चीफ ऑफिसर आसा, ME आसा, इंजिनियर आसा, तांकां एक्ट करूंक जाय नाल्यार तेंचेर केस जाता. तांकां सस्पेन्शन जावंक शकता न्ही. तेवूय ते तांणी पळोवपाक जाय न्ही अशी गजाली आहा थोड्यो. सो परत एकदां अपील करता लोकां कडेन की लोकांनी जे रोड सायड पळय कितें इलिगल अशें कितें आसा तें मातशें स्वता जावन काडचे. काडचें.